भाग 15 शावेराचो शिक्षणाचेर प्रभाव। सगळ्यांक नमस्कार। आयच्या भागांत आमी सान फ्रांसीस शावेराचो शिक्षणाचेर जाल्लो प्रभाव हाचेर खोलायेन नदर मारतात। आपल्या मोलादीक मिशनार वावराक लागून फामाद जाल्लो शावेर हो शिक्षणीक उपक्रम स्थापन करपाचोय प्रवर्तक आशिल्लो आनी ताचो आर्विल्ल्या शिक्षणीक वेवस्थेचेर तिगपी परिणाम जालो। शिक्षणांत शावेराचें योगदान। सान फ्रांसीस शावेर हाणें आपल्या मिशनार उमेदी भायर आध्यात्मीक वाड आनी समाजीक उदरगत वाडोवपाक शिक्षणाचें म्हत्व समजलें। ताणें आपल्या मिशनार प्रवासांत जायतीं इस्कोलां आनी शिक्षणीक उपक्रम स्थापन केले। इस्कोलां स्थापन करप। शावेराचें शिक्षणीक समर्पणाक लागून ताणें भेट दिल्ल्या प्रदेशांनी जायतीं इस्कोलां स्थापन जालीं। गिन्यानाचो प्रसार करपाक आनी क्रिस्ती शिकवणेची खोलायेन समजूत वाडोवपाक ह्यो संस्था म्हत्वाच्यो आशिल्ल्यो। साक्षरता आनी शिकपाच्या भायर दिवप। साक्षरता आनी शिकपाचेर भार दिवप। साक्षरता आनी शिकपाची शक्त शावेरान ओळखली। ताच्या इस्कोलांनी फकत धर्मीक शिकपाचेरूच न्हय तर वेवहारीक हुशारी आनी हेर सामाजीक फायद्याच्या विंगड विशयांचेर भार दिलो। शावेर हाच्या शिक्षणीक पद्दतीन सांस्कृतीक समजूत आनी धर्मीक शिकवण एकठांय केल्ली। थळाव्या चालीरिती आनी परंपरे कडेन ताचो विस्तार आनी गिन्यान दिवपाचो ताचो हेतू आशिल्लो, जाका लागून क्रिस्तांव भावार्थ्यांक मान्यताय आनी समजूत मेवताली। शावेराचो शिक्षणीक उपक्रमांचो तिगपी परिणाम। शावेर हाणें घाल्ल्या शिक्षणीक बुन्यादीचो आर्विल्ल्या शिक्षणीक वेवस्थेचेर तिगपी परिणाम जाला। समग्र शिक्षण, सांस्कृतीक एकवट आनी स्वभाव निर्मितीचेर भार दिवप हांचे विशीं ताची पद्दत एक प्रेरणा कशी उरल्या। शिक्षणाची तत्वां आनी मुल्यां आनी शिकपाचे प्रक्रियेन आध्यात्मीक आनी नैतीक मुल्यांचेर एकीकरण करून शावेराचें शिक्षणीक वावराचें दायज तिगून उरलां। शिक्षणीक मळार ह्या तत्वांक आजुनूय मोल आसा। आधुनीक इस्कोलां आनी शिक्षणीक वेवस्थेचेर प्रभाव। शावेराच्या शिक्षणीक उपक्रमांचो परिणाम आर्विल्ल्या इस्कोलांनी आनी शिक्षणीक वेवस्थेन दिसता। खाजगी आनी सामाजीक रुपांतराचें साधन म्हूण शिक्षणाची ताची नदर शिक्षणीक सुदारणे खातीर प्रेरणा दिवपाक चालूच आसा। सान फ्रांसीस शावेर हाणें शिक्षणांत दिल्लें योगदान पयस मेरेन पावलें आनी ताचो आर्विल्ल्या शिक्षणीक वेवस्थेचेर परिणाम चालूच आसा। ताणें इस्कोलां स्थापन करप, साक्षरता, नैतीक मुल्यांचेर भार दिवप आनी सांस्कृतीक आकारमान हाका लागून शिक्षणांतल्या तिगपी दायजाची बुन्याद घाली। ह्या भागान म्हजे बरी आयिल्ल्या खातीर तुमचे उपकार। शिक्षणांतले शावेराचे यत्न शिकपाची परिवर्तनकारी शक्त आनी मनशाक आनी समाजाक घडोवपाची ताची भुमिका हाचे पुरावे उरल्यात। देव बरें करूं।